Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. सीट मेळटा आणि भारतीय जनता पार्टी सरकार करता. एक्झिट पोल मध्ये एकदम कट्टुकट्ट एक्झिट पोल मध्ये कितें आसूनी मॅक्झिमम हायेस्ट हे जरी भारतीय जनता पार्टी आसतली आणि सरकारी भारतीय जनता पार्टी. बेळगाव मधल्या 18 सीट मध्ये काय होईल? 18 सीटाचेर मरे आयचे प्रेडिक्शन्स आसा 12 ते 13 येता. बुधवारा कर्नाटका विधानसभा वेंचणुकेक मतदान जाले. एकूण 72.67% मतदान जाला. सांजे मेरेन चडशा सगळ्या एजन्सींनी एक्झिट पोल जाहीर केले. चडश्यो एजन्सी म्हणटा कर्नाटक वेंचणुकेक कोणाकूच स्पश्ट बहुमत ना. सिटांचो अदमास केला तो असो: काँग्रेस 107, बीजेपी 92, JDS 23 आणि हेर 2. काय एक्झिट पोल काँग्रेसीचे सरकार जाता म्हणून सांगतात तांचे गणित अशे: काँग्रेस 120, बीजेपी 80, JDS 24. JDS मात चडशा पोलांनी 20 ते 25 सीटां मदीं आसा. स्पश्ट बहुमत नासतना आंकड्यांचे खतखते जाले जाल्यार किंग मेकर JDSूच. JDS कोणाक चिकट्टले ताचेर सगळ्यांची नदर. निकाल शेनवारा 13 मायाक. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.